स कितें कळलो कोण तो नो कितें अपडेट कितें आसली हेजी कामगार बीन कितें आसता न्ही ते वर्कर येता पळय ते तितले म्हणटरी आसता ओके कितें हे ऑफ जाला वळख पटोवंक ना अजून ओके तुमकां केन्ना कळ्ळें तुमकां जालें अर्दे वर कळ्ळें अर्दे वर जालें ओके जाल्लें हांगासर आमी पळयलां की एक कोण तरी डेड बॉडी सांपडल्या वा ती ना ते कितें जालें जाणा म्हणजे ताका कोणी तरी रातच्या टायमींग बी ताका हांगासर दाखयता तुमकां हांगासर ताका कोणी तरी पळय तेजी बामाची बाटली हांगाच हा पळय हां हांगासर हाडून ताका उडयल्लो कितें हांव सकाळी येवन 8:30 सुमार येयलो तेन्ना पळयता ते हांगा पडलेलो आहा ताका मागीर हांगासरलो उठयलो ताका हांवें मागीर हांव म्हाज्या भितरल्यान गेलो कितें हांव देवाची पुजा झाडां सारण बिरण मारून दिलो करून हांव देवाची पुजा केली आनी भायर सरलो कितें ताका सांगलें बाबा रे म्हणलें तूं म्हटलें हांगा सरलो वच तेजे बिछाना व्हाणां हांगा हाडचें पळय बिछाना बी सगलो भायर केलो हांवें आनी ताका मागीर हांगासरलो उठयल्लो कितें तो हांगासरलो उठून पळय हो गेला तो थंय पडलेलो कितें मागीर रायन प्रकारा जेन्ना येतालो तेन्ना तो भायले सायडीची स्कुटरा भायले सायडी ते सायडी तेणी पयल्यार म्हाका फोन केलो महेंद्र म्हळ्यालो मातसो तो पडला ताका म्हाका उठय म्हळालो कितें ओके म्हटलें न्ही हांव हांगा पेपर वाचूंक बसलेलो कितें हांगासरलो उठलो आनी ताका उठयलो आनी तो मागीर उठयल्या उपरांत मागीर तो उठलो आनी तो पयलीं गेलो ह्या ज्वेलर्साच्या शॉपा कडेन गेलो तो कितें बाबा तूं थंयसर म्हणलें वचो नाका सायडीक वच म्हणून कितें तो सायडीक गेलो आनी पळय कंट्रोलाचेर नासलो तो मागीर तेजो कंट्रोल जो गेलो उपरांत तो सकयल पडलो आनी तो थंय जिता आहा थंय कितें मागीर हेजी गाडी येयली 9190 श्रावणी कारापुरकारची ती येयल्या सुद्दां तेन्ना सुद्दां तो जितो आहा हांगा तेन्ना ताका काय जालेलें आसा हो केन्ना एक्सपायर जालें तें आमकां बाबा कांय खबर ना हांगासर केन्ना आसलो न्हिदोन हांगासर ते म्हाका दिसता ते रातच्या टायमी कोणी ते लोकांनी हाडून ताका उडयला बिछाना सकट हांगा हाडून उडयला ताका अच्छा म्हणजे तो रातभर हांगासर आसलो हा रातभर हांगासरूच आसलो तेजी बामाची बाटली सुद्दां हांगा पडलेली आनी तुमी केन्ना ताका पळयलो मागीर हांव ताका सकाळी 7:30 पयला ताका तेन्ना आसा तो तेन्ना जितो आहा हांगासरलो पावून तो थंय पडलेलो आसलो अच्छा थंयसरलो उठून सुद्दां मागीर तो थंय पडला कितें शॉपा कडेन तेन्नाय जितो आहा तो मागीर ताका तेन्ना काय जालेलें नासलें तेन्ना नांव बीन कितें तेजें कळलो कोण तो ताका हांव वळखना कोण तो हांव वळखना ताका खंयचो बीन कांय ना कळोंक हा अजून वळख पटलेली ना तेजी ना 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 आमी वळखना तो चड करून तो कर्नाटकी तो ते भायलेचे सगळे हांकां हांव वळखना कितें येस कित्याक आमी बाबा गोंयकार आनी आमकां चड करून आमी भायल्या लोकांक आमी वळखना हांव कितले फावटी सुद्दां पुलीस डिपार्टमेंटाक सुद्दां हांवें सांगलेलो ते ह्या भोंवतात न्हू तांकां मातशें हांगासरले तुमी पयस करात कित्याक हांगासर एके फावटी ते लेबर बी रावता हांगा झगडी बीन जाता खूब फावटी हे जाता एटॅक बीन जाता कितें कोण पळयनात फुटपाथा वयले रस्त्यार देवून सुद्दां ते खूब फावटी हे करतात कितें गाडयो येता वयता एक्सिडंट जावन म्हणून भिरान बीन हे तुमी सांगलें पुलिसांक खुबदां खूबदां सांगून सुद्दां पळयलें म्हणून ते पुलिसांचे एक टायम ते आयकाय बीन ना आनी हे जाता थंय खूब फावटी मस्ती बी करतात कितें लेबर चड वाडल्यात हा लेबर जायते करून ते लेबर वाडलेल्यात कित्याक सकाळ फुडें आमी कामाचो येताना सुद्दां कामाक येताना सुद्दां ते पायलटाचे फुडें तेंचे रेटी प्रमाणे ते सांगता बाबा भाडें कितलें घेता ते सांगतात ते कितें ताका भुरग्याक थंयच बाबलो म्हणून एक भुरगो आहा पायलट ते रेट तेणे आपले प्रमाणे सांगले म्हणून ते सगळे ते लेबर ताका मारपाक गेल्ले ताका कितें फाटी तेन्ना सुद्दां न्हू पोलीस तेंच्यांनी मागीर आफोन घेतले तेणें सांगलें खंय कंप्लेंट करात म्हटलें पोलीस डिपार्टमेंटांनी CM म्हणलें लेटर धाडात आनी हे जे हांगासर लेबर रावतात ताका हांगासर म्हणल्यार पलायन करूंक लायात म्हणलें कितें नाजाल्यार कर्नाटका रिटर्न म्हणल्यार धाडूंक लायात म्हटलें कितें कित्याक आयज काल तुमचो धंदोय चलना आनी आमचे हांगासर कितें जालें जाल्यार लफडे जाले जाल्यार हे पायलट सगळे पायलटांक मारूंक येतात म्हणून कितें ओके हे सुद्दां आमी हांवें सांगलेलें फुडें परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा आतां आमी पावल्या म्हापसा जे ब्रागांचा अपार्टमेंट आसा थंयसर आमी हांगासर पावलेले आसा अशें आमकां इन्फॉर्मेशन हांगासर मेवलें की एक अननोन पर्सनाची डेड बॉडी जी आसा ही ब्रागांचा अपार्टमेंटाचे जे शॉप आसा ते शॉपा कडेन हांगासर सद्याक सांपडलेली आसा ही गजाल जेन्ना म्हापसा पुलिशेक कळटात म्हापसा पुलिसांचो स्टाफ जे रॉबर्ट पुलीस आसा ते सद्या घटनास्थळी हांगासर पावलेले आसा तेंच्यांनी 108 कॉल केलो आनी 108 आतां येवपाच्या मार्गाचेर आसा जी डेड बॉडी हांगासर सांपडले तेची अजून वळख पटलेली ना की तो हांगासर तो मनीस कोण तेचें नांव कितें तो खंयचो पूण अशी इन्फॉर्मेशन मेवल्या की एक अननोन पर्सनाची डेड बॉडी जी आसा ही हांगासर सांपडलेली आसा आनी आतां हेचो तपास म्हापसा पुलीस करीत आसात
सध्या ॲम्ब्युलन्स येवपाच्या मार्गाचेर आसा. सो पुराय कितें अपडेट आसा जी डेड बॉडी हांगासर सांपडला तेच्या बद्दल आमी म्हापसा पुलिसा कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करया. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी म्हापसा ब्रागांच्या अपार्टमेंटा कडेन एक अननोन पर्सनाची डेड बॉडी हांगासर सांपडलेली आसा आनी त्या मनशाची अजून सद्याक वळख पटलेली ना. हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.